Well, I जाऊन असा 19 December 2025 and today Goa has completed 64 years 7 आणि 4 वर्सां of liberation day. आज लिबरेट जाऊन गोंया 64 years जाल्या पूण म्हाका खबर ना whether I should wish Goans a happy liberation day or what, because I'm saying it because I'm in pain. I'm in pain because 64 years आयज जाले आसतली आमच्या गोंयाक लिबरेट जावन, पूण आमचो जो एडबग पेरेर जो जाचेर हल्लो जाल्लो पुलिसाच्या हातींतल्यान फिजिकल असॉल्ट जाल्लो मडगांव टावन पुलिसान, जो आतां JMCत आसा जाले फाटले 64 डेज जाले. सगळ्यांक खबर आसा ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो ही वॉज इन अ क्रिटिकल कंडिशन इन दी ICU हियर इन JMC आणि ताजेर 2 सर्जरी जाल्यो आणि व्हेरी क्रिटिकल स्टेट म्हणपाचें. आतां खंय तरी जाले 10 दीस ताका आतां ऑब्जर्वेशनाचेर म्हणून काडून दवरिल्लो आसा. आतां ऑब्जर्वेशन म्हणल्यार इट इज नॉट दॅट ही इज फीट अँड फायन, इट इज नॉट दॅट ही कॅन मूव अराउंड, इट इज नॉट दॅट ही कॅन टॉक फ्लुएंटली, ही इज रियली टोटली वीक, इम्बॅलन्स जाल्लो आसा. आनी आतां डॉक्टरांनी आमकां सांगलां ते भाशेन in the month of January will be a bigger surgery, that is तो स्कॅल्पाचे ताजें हें चेपिल्लें आसा बा बेडबगाचो और लेफ्ट हाते स्कॅल्प चेपिल्लो आसा, स्कॅल्प ना ताजो पार्ट काडून तेणी प्रिजर्व करपाक जो दवरिल्लो पोटान आनी हिपाचो जो बोन काडून थंय घातिल्लो तो तांकां आतां एक्सचेंज करपाक पडटलो. तो पार्ट वीच बिलोंग्स वीच इज प्रिजर्वड इन स्टमक ताका स्कॅल्पान घालपाक पडटलो. सो टिल देन वी आर जस्ट कीपिंग आवर फिंगर्स क्रॉस. Physiotherapy has started coming. Physiotherapy also is having a very tough time with Edberg because तो इतलो वीक जाल्लो आसा, ताचे मसल्स इतले स्टीफ जाल्ले आसा. सो उबे रावपाक म्हणल्यार ताका बसोवपाक खूब त्रास जावपाक लागला. दुसरें म्हणटा ते वायट दिसता म्हणल्यार ताज्या फियांचे म्हाका सांगताले तो मातशे दोळे उक्ते करता मागीर बंद करता, चड तो सुद्देर आसना बिकॉज द मेडिसीन जे आसा ते 10-15 गुडयो ताका दिसाक दिता, त्यो ताका लागतात. 4 दीस जाले कन्वल्जन्स आयिल्ले ताका, सो ताका ते मेडिकेशन चालूच दवरिल्लें आसा. सो मोस्ट ऑफ द टायम इज स्लिपींग. पूण पयर राती खंय तरी खंय अडेजाक ते दोळे उक्ते केले खंय आनी ताचे जे फियांसी आसा गर्लफ्रेंडाक विचारपाक लागलो खंय आपूण हांगा कित्याक आसा. मीन्स ही इज लिटरली आस्क्ड इट सिम्स वाय एम आय हियर. ही सॉ मीन्स वेन ही ओपन्स हिज आयज ही कॅन सी द फेलो पेशंट्स. सो लुकिंग एट देअर स्टेट ही आस्क्ड इट सिम्स कित्याक आसा. सो ताजे फियांसीन ताका भिरान घालपाक नाका म्हूण सांगलें खंय. नथींग रे एडबर्ग, तूं बरो नाशिल्लो, तुका चड जोर येयल्लो, थंडी चड जाल्ली, जोर इतलो येयल्लो की आमचो लोकल डॉक्टर आसा पळय नाविलीचो डॉक्टर रिपाक शेगडे ताणें सांगलें तुका एडमीट करुया म्हूण, जोर तकलेर चडिल्लो म्हूण. सो यू आर हियर अंडर मेडिकेशन म्हणून. आतां वायट दिसता म्हणल्यार एक सुवातेर ताका कंपेन्सेशन कांय ना. आय विल बी गोईंग एंड मिटींग द मारगांव टावन PI maybe tomorrow elections. I will take his appointment. If possible I will go to the higher ups also because एक कंडिशन खूब वायट आसा. दुसरें म्हणटा तें हांव सांगू सोदता Dean of GMC has always been very patient. He has cooperated fully on our advice. He has even told the doctors, even the जे स्पेशलिस्ट आसा तांकां तेजे ट्रिटमेंट बरें जावचें म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा GMCचे दिनाक. थँक्स टू द डीन and all the doctors and the nurses who are taking care of Edberg. Yes, more than that I think it is just a healing and I hope it becomes a very big miraculous healing where he comes out and gives his testimony. Till then I feel nobody, doctors or anybody should not be in hurry of sending Edberg anywhere like in South District for observation or anywhere, not even at his place because he's not in the state. It will take another 15-20 days maybe for that other surgery. Let the other surgery take place. ताजे ते काडला आनी घालपाचें आसा ते घालून दी, रिकवर जावन दी, मागीर पळोवया म्हणून. दॅट आय विल बी ऑल्सो रिक्वेस्टिंग. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट एडबर्ग्स फियांसे शी वॉज इन टियर्स. ते बाबडे रडपाक लागले आनी म्हाका सांगपाक मॅडम इफ वो एडबर्ग जो आसा जस्ट बिकॉज इज कमिंग फ्रॉम अ मिडल क्लास फॅमिली हें काय म्हूण ताका स्टेप मारतली ट्रिटमेंट. हें समज खंयचे व्हडले मनशाक जावपाचें इन्फ्लुएन्शियल मनशाक वो खंयच्या मंत्र्याच्या भुरग्यांक वो कोणी व्हडलो गोंयचो पेजाद कोणी इन्फ्लुएन्शियल जो पेजाद पयशे आशिल्लो ना आशिल्लो ताका ताजे चल्याक हें जाल्लें जाल्यार अशें तो भोगपाचो काय म्हणून. सो वी आर लुकींग अहेड for justice for Edberg, which will be following up. We are just waiting for him to get proper healing, proper treatment and proper recovery. Thank you.